बुधवार, 25 डिसेंबर 2024. सोम्या जेजूच्या जल्माची दोबाची परब. मुखेल ओळ: एक सोडवणार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. नियाळा कादार: हो पळय, तो येता, बासायलो सोडवणार. ह्यो वळी आमकां गाण्याच्या झेल्यार मेळटात. आमकां खरेंच एक सोडवणार जल्मला म्हूण आमी भरवंसो आनी भावार्थ दवरता. ह्याच कारणान आमी नातालां मनयता आनी जायती तयारी करता. देखीक, कुसवात करता, घर निटयता, गोटो करता आनी हेर जायती बायल भायली तयारी करता. हें करचे पयलीं जेजूक, आमच्या सोडवणाराक, काळजांत घेवची आत्मीक तयारी करूंक गरजेची. आयज इजायस प्रवादी आमकां सांगता, आमकां एक बाळक जल्मला, ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा. ह्या नांवान ताका वळखतली: अजापोत बूद दिणार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. तशें भागीवत पावलून तिताक चीट बरयता, आमचो वर्तो देव आनी सोडवणार जेजू क्रिस्त मोहिमेन दिश्टी पडटलो तेन्ना आमकां सूख मेळटलें. शुभ वर्तमानांत आमकां जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा. देवदूतान गवळी आपले हिंद राखताले तांकां जेजू जल्मला म्हूण कळीत केलें. तुरास दाविदाच्या नगरान तुमकां एक सोडवणार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. जेजू जावन आसा आमचो सोडवणार. ताका आमी आमच्या काळजांनी पयलो वयलो जागो दिवंक गरज. आमचे वायट काळीज मोड, राग द्वेस, कुन्नाटकाय, राग, पदवी, गर्व, आपलेपण आनी दुस्मानकाय आयज सोंपोवया. एकचारान आनी खुशालकायेन जेजूच्या जल्माचो दीस सोंपोवया. म्हजो थाराव: जेजू म्हजो सोडवणार म्हूण वळखून घेवन म्हजें काळीज आनी मन नितळ करून जेजूचो नीज परगटणार जातलो.